डे आणि जो आमचो इनिशिएटीव आशिल्लो तो फुलराणी इनिशिएटीव आणि जो वुमन्स डे दिसाक आमी आयज तेजो एक 2 पार्टान ते भाग करून आयज आमी भोंवताले म्हापसा आनी मडगांव म्हणून. आनी खुबशे बायलां जेंकां आयज खरी गरज आसा की आरजी खंय तरी येवपा जाय जावं तांकां एक खंय तरी आदाराचो गरज आसा आनी तो आदार दिवपाक आमी फुडें सरले आसा. आमी कितकेशेच बाजारांनी भोंवता, कितकेशेच बायलांक मेळटा तेन्ना तेंचें तें दुख्ख आयकून खूब वायट दिसता. कित्याक आयज कितकेशेच बाजार आसा, ते कितकेशे मार्केट आसा थंयच्यान दवरल्या आनी हें एक वन ऑफ द ओल्डेस्ट मार्केट अशें मडगांवचें. पूण खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावना. डेव्हलपमेंट नांवार हेंच्यांनी उडी मारून गेल्ले, ते डेव्हलपमेंट खंय पावलो तो खबर ना. मागीर खुबशे अशे बाजार आसात जे जाग्यार टॉयलेट फेसिलिटी ना, मागीर बायलां लागून कसलीच फेसिलिटी ना, जावं ती वताक बसता, जावं तेंचे भितर जे आयज तांकां मायग्रंट येवन ते मस्ती करता, जावं तांकां धांवडयता, तांकां धमकी दिता, हेजेर कोणूच तेंच्या वांगडा रावना. आनी एवरी इयर जेन्ना वुमन्स डे आसा तेन्ना आमी याद करता आनी असो इनिशिएटीव करता. पूण जेन्ना नॉर्मली वचपा जाय आसता आमकां तेन्ना आमी त्या मार्केटान वयता, तेंचे कडल्यान जाणून घेता, तांकां आमी सांगता आमी तुमचेच चले कशे, आमी तुमचेच भुरगे कशे, आनी ते मनान ते तितूनच्यान ती आमकां खूब कितें सांगता. आनी आयज आमकांय मातशें दूख दिसता, कित्याक आयज आमचो एकूच आमदार आसा, तो जाता तितको आपलो प्रयत्न करता भितर आवाज उठोवपा लागून. पूण आमकां जाय तितकें जें कितें कितें करपा जाय तें सगळें जायना. कित्याक आयज आमी सरकारान ना जाल्यार आमचे कडेन व्हडलेशें कांय ना, जो फायनान्स आसपा जाय तोवूय ना. पूण तुमचे कडेन मागता की आयज खुबशे जाणां जो मोग दिता आमचो लोक, ते खूब मोग दिता आमकां खंय तरी सरकारान येवपा जाय, आमकां खंय तरी पावरान येवपा जाय, आमकां खंय तरी हातीन खूब कितें आसपा जाय. कित्याक आमी दाखोवन दिल्लें आसा की एक आमदार सुद्दां, न्यू आमदार जावन सुद्दां कितें करपाक शकता तो. आतां येणारे जे लोकसभा निवडणूक आसा तितून आमी दोनी कडेन कंटेस्ट करता आनी आमचो एक गोवा सेंट्रीक पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स, त्या पार्टीच्या अंडर आमी फुडें गेल्ले आसा. आनी आयज ताका कितकोसोच म्हणल्यार लोकांचो मोग मेळटा आसा. आनी आमी जो आवाज जो गोंय विधानसभेन करता तो आमी दिल्ली पार्लमेंटान वचून आवाज करपा जाय, आमच्या लोकां लागून आवाज करपा जाय. कितकेशेच कितें कितें जावंक शकता गोंयान, पूण तशें कांय जाल्लें ना. हें खंय तरी आमी आवाज करपा जाय आनी आवाज करतले आमी. तुमी तो जर तेंको दिता आनी आमी एक आस बाळगिता की खूब जाणां ह्या फावटीचो आमकां रिस्पॉन्स मेळटा. कित्याक आमी फाटले फावटी भोंवताले तेन्ना आमकां खूब कितें एक्सप्लेन करचें पडटा लोकांक. पूण आयज लोक आमकां सांगता, तेच सांगता आमकां की आमी तुमचे बरोबर आसा, तुमी कितें करपा जाय हेंचेर विटलेले आसा, हेंच्यांनी जी सत्ता बदल केल्लो आसा तेजेर विटलेले आसा, कशे उडयो मारले तेजेर विटलेले आसा. आमचोय आमदार ताका देवान सांगलें खंय, तो मडगांवचो आमदार देवान सांगलें म्हणून तो उडयो मारून गेलो, हेंवूय विसरपा जायना. आमी तांकां शिकयतलेच कितें, आमी जे आमचे गोंयच्या वाटेक गेल्या तांकां आमी दाखयतले, तांकां आमी सतयतले, तांकां आमी कसलीच काकूट करपाना. आनी हेवूय आमदाराक सांगता, ताका आमी काकूट करपाना की इतकी वर्सां तूं हांगा आयज असो एक आमदार म्हणून जावन आयल्लो आसा. मायग्रंट वोट बँकाचेर तूं जगता, मोती दोंगर सगळो तुवें हांगा हे बाजारान भरलेलो आसा. तांकां तुजो हें मेळटा फाटल्यान, जो तूं तांकां प्रोटेक्ट करता, आनी आमची गोंयकार बायलां आसा ती हांगा रडत आसा. हें खंय तरी बंद जावपा जाय. हेजेर आमी एंड हाडटले म्हणल्यार हाडटले. आमी गोंयकारां बरोबर उबे रावतले. हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साची तुमकां वॉर्निंग आसा, तशी चॅलेंज आसा. तुमी कितके आमकां रावपाक, कितके आमकां आडोवपाक शकता ते पळयात. आमी आमचें काम करीत रावतले, आमी आमच्या लोकां भितर वचत रावतले आनी लोक हो आसा आयज आमकां सपोर्ट करता. आनी हें एक पॉझिटीव चेंज आसा. देव बरें करूं.